सोगली उभी राहूया. सुरुवात एक गीत गाऊया. W18 पेज नंबर 274. Novo disso vedana, udelo amchirdonia. Novo disso vedana, udelo amchirdonia. Opritus oimo, cinezo coro surya. Opritus oimo, cinezo coro surya. Amci voi sorves spora, pankunditus porso, porsoडून proca, amco वावर जाऊन दिसू. Jajcie mi santami materiał, rozwin Coutinho, tazo kutum. Tashins Gladney आणि Justin Gomes दुनिया वागीन वाचता. तशेंच मालिनी कांबरा म्हयन्याचो उगडास हे खातीर करीत भशेन मागुया. रेनिता पेरेरा, ब्रुनो आनी सॅली माश्कारेन तांच्या कुटुंबा खातीर मागुया. जेमा आलेमांव ताचे खातीर, Telis आणि फामील, Blanche Fernandes, Fatima Colasso, Cleven Matthew Fernandes birthday ताचो, Denzil Ribelo birthday, Zakaya Afonso एक वर्साचो भुरगो भायल्या देशांत आसा, भलायके खातीर मागूंक लायता. Selina Pereira तशेंच हांचे खातीर मिसांतल्यान मागताना जायत्यांनी आपले मागणी घालूंक लायल्या आनी तांचे खातीर मागुया. हेच्या दिसा भायल्या देशांत धाकट्या भुरग्याचो बातिजाद आसा ताचो बरो फुडार जावंक भुरगीं मागतात. तसोच एक 1.5 वर्साचो 1.5 म्हयन्याचो भुरगो आजून बरो जावंक ना, प्रिमॅच्युअर, ताचे खातीर मागूंक लायता. आनी एकलो काणकोणचो कोवीड पिडेंत आसा, मागूंक लायता. एकली वस्तुरी आपली दुवे खातीर मागूंक लायता, ताच्या गोरकारा खातीर. तशेंच बेताल बातींचो एकलो पुराकूय जायते कोण तरी सतायता, ताच्या मनार उजवाड पडूंक मागूंक लायता. चांदोरचो एकलो कोणें तरी ताचे चेडूं पेंसावाचे पेन्शनाचे आजून मेळोंक ना, मागूंक लायता. अशेंच आपल्या कुटुंबाचे भलायके खातीर हांची आनी आमच्योय गरजो घालून ही मिसाची भेट आमी सुरू करुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावे. Amen. आमच्या सोमयाचे जो क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आयज बागयोंत आंतोनीच्या द्रेजेनाचो 8वो दीस. आयचो विशय देवाच्या मुखामळाचो घेवन पोरसोड, जिवीत करुया रुचीक आनी उजोड. दर एक क्रिस्तांव मीठ आनी उसवाड जावंक जाय. स्वताची सेवा करूंक न्हय, पूण दुसऱ्यांच्या जिविताक रूच हाडूंक आनी दुसऱ्यांक उजवाडाची वाट दाखोवंक. मीठ जेवणाक रूच हाडटा, तेच परी आमी क्रिस्ती तत्वां मुळ्यां जिवन दुसऱ्यांची सेवा करता तेन्ना तांच्या जिवितान आमी खुशालकाय उत्पन्न करता. मीठ आनी उसवाड जावंक मागण्याची भोव गरज.
दिसपट्टो देवा थंय आमचो संबंद वाडोवची गरज. देवाच्या एकचारांत रावून ताच्या मुखामळाचो पोरजोळ घेवया आनी आमचें जिवीत रुचीक आनी उजोळ जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. देवाच्या मुखामोळाचो घेवन पोरजोळ जिवीत आमचें करुया रुचीक आनी उजवाडीत. देवाचो पोरजोळ मेळलेल्या शिवाय आमचें जिवीत पोरजोळीत करूंक जायना. बावतिजमाच्या दिसा हो पोरजोळ आमी घेतला. तो सदांच जिवीतभर सांबाळूंक आमी सांतल्यान मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट आमकां फायद्याची जावंक आमच्या पातकांचो उगडास करून बोगसोणें मागुया. जेजू संवसाराच्या उजवाडा तूं एकलोच जिविताचो रस्तो आमकां दाखयताय पूण तुज्या उजवाडान आमी चलूंक नाव. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. आमचे जेजू आमचे भोंवतणच्या मनशांक घरांत वाड्यान गांवांत तुजो उजवाड आमी फांकोवंक ना. तुजेशी तांकां हाडूंक आमी वावरूंक ना. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. जेजू निती प्रमाणे चलून शांतीन आनी मोगान जियोवन निर्मळपण आनी मोरया सांबाळून तुजो उजवाड सगळे कडेन पोरजोळावंक ह्या मिसा वरवीं आमकां कुरपा दी. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजे स्थावणूक जाता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. ही आमी विनंती करून मागतो आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचो. भावा भयणीनो, विस्वाशी देवाच्यान सांगता, आमचें उतर तुमकां बराबर होय आनी ना अशें जावंक ना. कित्याक आमी म्हणगे हांवें सिल्वानान आनी तिमोतान देवाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक तुमकां पोरगोटला. तो बराबर होय आनी ना जावंक ना. तो सदांच होय. कित्याक देवान केल्या तितल्योय बासावण्यो ताचे सोबे होय जाल्यात आनी त्या पासत ताचे वरवीं देवाचे मोहिमेक आमी आमेन म्हणटा. तुमच्या सांगाता क्रिस्ता सोबे देव आमकां गोठाय दिता आनी ताणेंच आमकां मागल्या आनी ताणेंच आमचेर मोर मारल्या आनी एक इशारो कसो ताणें आमच्या काळजांनी आत्मो घातला. देवाचें उतर हें. देवाचे वरपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ तुज्या चाकरांचेर फांकोय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ तुज्या चाकरांचेर फांकोय सर्वेस्परा. कोरेंच विचित्र तुवें घाल्ले कायदे देखून हांव ते मानून घेता. उगडापेस जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशांक सोजमणी मेळटा. जाबाब. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ तुज्या चाकरांचेर फांकोय सर्वेस्परा. तुज्या आज्ञाक आशेवन आशेवन कोरचेता मोचें होड्डें तोंड जाता उगतें. तुज्या नांवाचो मोग करतल्यांक तूं करताय तशें म्हजेर नदोल घाल म्हजी काकलूत कोर. जाबाब. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ तुज्या चाकरांचेर फांकोय सर्वेस्परा. तुजे बासावणे पोरमणे म्हजीं पावलां सांबाळ. वायटाक म्हजेर जोयत व्हरूंक दिवं नाका. तुज्या मुखामोळाचो पोरजोळ तुज्या चाकरांचेर फांकोय आनी तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय. जाबाब.
तुज्या मुखामोलाचो पोरजोड तुज्या चाकरांचेर फांकोय सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui solves ora, sui solves ora, sui solves ora, sui solves ora. तुमचो उजवाड मनशां मुखार पोजळून दी. तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो पळोवन स्वर्गार आसया तुमच्या बापाक सगळीं वाकाणूंक पावूं. Sui solves ora, sui solves ora, sui solves ora, sui solves ora. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ बोडतोमा. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिरसांक म्हळें, तुमी प्रिथुमेचें मीठ. पूण मिठाची कारसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशी परतून दिवंक जाय, तें भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मोस्तूंक जायत, आनी कित्याकूच तें उपकारोना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलेलें शार लिपोवन उरोना, आनी पायले पोंदाक धांपून दवरूंक कोणूच दिवो पेटयना. घरान आसत्या सगल्यांक ताचो उजवाड पडोवंक तो पेडार दवरतात. तेच परी तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणच्या खातीर तुमचो पोरजोळ तांचे मुखार पोरजोळचो. जेदो क्रिस्ताचें शुभ बोडतो महानिये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भाव भणिलो एकलो आपल्या जिवितांतलो प्रवासांतलो बॉम्बेतान गोंयां येतना प्रवास करून हो प्रवासांतलो आपलो एक अनुभव सांगतालो. खूब वर्सां फाटलो, सुमार 20-25 वर्सां फाटलो तो अनुभव. तो म्हणटा आपूण कदंबा बसीन बोमायतावन गोंयां येतालो आनी सगळीं सिटां कदंबाचीं भरलेलीं, फूल जाल्ली बस. आनी बस सुटली, बरी मुखार पावली, आनी एक देरेंपेत मोठो आवाज जालो म्हणटा सकयल ढम करून. सगळे लोक भियेले बसींतले आनी बस बंद पडली. वेगळी वेगळी क्लिनर वो कंडक्टर देंवलो सकयल आनी तपासूंक लागलो कितें जालें, खंयच्यान आवाज येयलो. आनी ताका कळ्ळें टायर एक फुटला, वो पंक्चर जाला. ताणें येवन ड्रायव्हराक सांगलें टायर गेलो एक. ड्रायव्हरान सायडीक बस लायली आनी जे वस्तू तो टायर निकळावपाच्यो चेंज करपाच्यो काडल्यो. जॅक पानी ते काडले म्हणटा. आनी लोकांनी विचारलें त्या कंडक्टराक कितलो वेळ लागतलो हो टायर तुजो चेंज करपाक. आनी तो म्हणूंक लागलो सुमार अर्दें वर तरी लागतलें. आनी अर्दें वर आसा म्हणटकूच सगलो गाडयेंतलो लोक म्हणटा देंवलो. आनी ते दोगूय जाण ड्रायव्हर आनी कंडक्टर दोगूय जाण म्हणटा ते काडपाक टायर दुसरो घालपाक सुरू केलें. जॅक लायलो,
टायर उखल्लो फ्लॅट जाला तो आनी ते काडूंक लागले पाने घालून. आमी जाणा बसीचे ट्रकांचे टायर काडपाक तितलें सोंपें न्हय, ताका बरो पेज जावो, पेजाद मनीस जावो, हातूय बरें आसूंक जाय घटमूट. आनी हे दोगूय ड्रायव्हरूय तसलोच आनी कंडक्टरूय तसलो. तांचे लागीं व्हडलेंशें कांय जायना जालें, कोत्ताले. तो टायर हालोवपाकूय दोलोवपाकूय तांकां जायना, पूण ते कोत्ताले. आनी सगळे जाण म्हणटा बसींतले देंवल्यात आनी तेंचे भोंवती रावल्यात आनी एका एका पोजिशनार कशे रावल्यात. थोडे म्हणटा अशे रावल्यात हात कवळून, थोडे बेंडार हात दवरून, आनी कोण म्हणटा बोल्सान हात घालून, आनी कोण थोडे सिगरेटी फुसकायतात सायडीक रावून आनी तांकां पळयतात. आनी तांकां म्हणटा मातूय तो हालोवंक जायना व्हडलोसो टायर म्हूण कोत्तात ते. पूण तांकां टायम लागतलो तें कोवतालें ताणें पयल्यार. तितल्यान म्हणटा एकलो बरो न्हेसलोलो सूट बूट घातलो बरो जेतान अप टू डेट न्हेसलोलो एकलो तरणाटो सुमार 30-35 वर्सांचो त्या काळार तो मुखार सरलो. म्हणटा तो आयलो आनी तो तांकां हेल्प करूंक लागलो. आनी ताणें म्हणटा वेगवेगळी म्हणटा तो पानो घुंवडावंक लागलो आनी कितें करूंक लागलो. सगळे सायलन्स जाले. म्हणटा ताकाच पळोवंक लागले. ड्रायव्हरूय मातसो तेय सिरियस जाले मातशे आनी ते सुटसुटायेन मातशें तो टायर काडपाक ट्राय करूंक लागले. सगलो भार म्हणटा ह्या तरणाट्यान घेतलो आनी ताका पळोवन सगळे चकाटां मारताले, सिगरेटी फुसकायताले. तेय मुखार आयले म्हणटा आनी ताणी सगळे हातबोट घालूंक लागले म्हणटा. आनी तो टायर म्हणटा ताणें त्या भुरग्यान तरणाट्यान म्हणटा कांय न्हू कसो करून निकळायलो. आनी तो सगळे जाण लागून ताणी तो फाटल्यान व्हेलो, स्टेपनी काडली. तो स्टेपनींतलो बरो टायर हाडून पत्तो हांगा हाडलो आनी ताणी फीट केलो. मात 10 मिनटां भितर 10 वा 15 मिनटां भितर सगळें काम खलास. कंडक्टर सांगतालो अर्दें वर लागतलें आनी हो तरणाटो नासलो जाल्यार तें अर्दें वरूच न्हय तें वरूय लागपाचें म्हणटा. कित्याक हे दोगूय तान व्हडलेशें कोंता येवपाचें न्हू. ते ड्रायव्हर आनी तो तांकां तें जोड काम तें तांचे लागीं लोटचें नासलें, वेळ काडटले आसलें. आनी हो तरणाटो जर मुखार सरूंक ना जाल्यार सगळे तांकां पळोवपाकूच सोदतले आसले. कोण बेंडार हात धरून, कोण हात कवळून, कोण बोल्सान हात घालून आनी कोण थोडे सिगरेटी हुस्कावन. ह्या तरणाट्यान म्हणटा सादी करणी आनी सादी घडणी. तो मनीस सांगता ह्या तरणाट्यान आमच्या मनार इल्लोसो उजवाड घातलो. हें काम पळोवपाचें न्हय, हें काम सगळ्यांनी हात बोट घालपाचें. ताणें म्हणटा आमकां आनी तेन्ना जे सगळे हात बोट घालता तेन्ना हें काम सामकें सोंपें जाता, बेगीन जाता, सुडसुडायेन जाता आनी दुसऱ्यांकूय एक बरो आदर्श जाता. ह्या मनशान तरणाट्यान म्हणटा सगळे बसभर लोकांच्या आनी ड्रायव्हर आनी कंडक्टराच्या मनार इल्लोसो उजवाड घातलो म्हणटा ही इनिशिएटीव घेवन. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. देवाच्या मुखामोळाचो घेवन परजोळ आमचें जिवीत करुया रुचीक आनी उजळ. आनी हें शुभ वर्तमानानूय जेजू आमकां सांगता. आनी जाबाबूय आमी तेंच म्हटलां, तुज्या मुखामोळाचो परजोळ तुज्या चाकरांचेर फांकूय सर्वेश्वरा. कोण ते चाकर? आमी. देवान आमचेर उजवाड आपलो फांकयला आमच्या बावतिजमाच्याच दिसा. वात दिल्या पेटलेली हो तो उजवाड. आनी जेजूनूय आमकां आयज हेंच करपाक आपयता, उजवाड जावपाक. हें उजवाड तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणटा तेन्ना हो मीठ म्हणटा तेन्ना जेजू कितें व्हडलो होमवर्क आमकां दिता काय? व्हडलो कितें एक प्रोजेक्ट तो कितें तरी व्हडलो भार आमचेर घातला काय जेजून ह्यो वस्तू सांगून? ना, व्हडल्यो वस्तू न्हय. त्या तरणाट्यान सादी करणी केली. तसल्यो वस्तू उजवाड जावप, मीठ जावप म्हणजे व्हडलो भार घेवन संवसारान जिवप, व्हडलें टेन्शन कशें एग्जामीचें घेवन रावप, तसलें न्हय तें. साद्यो दिसपट्ट्याचें सुरवातीच्या उतरांतल्यान तें आमी आयकलां.
आनी ह्याच खातीर जेजू आमकां काय बरें आयज म्हणटा, तुमी संवसाराचो उजवाड, तुमी संप्रितमेचें मीठ. Jesus compliments his followers by calling them the light of the world. कोणते फॉलोवर्स, कोणते पाटलावदार? आमी. आमची स्तुती करता, आमकां शाबासकी दिता. ही कॉम्प्लिमेंट्स अस by calling us the light of the world. He is confident that his disciples have something which is worth showing and sharing. ताका खात्री आसा ह्या आपल्या शिसांक, आपल्या पाटलावदारांक तांय कितें तरी worth showing, which is worth showing or sharing, कितें तरी अर्थाचें दाखोवपा सारकें आनी वांटपा सारकें आसा. Light is not a private energy. The public. It is not for hiding or hoarding. उजवाड वो धांपून दवरूंक न्हय. सगळीं दारां जनेलां बंद केलीं आनी घरांत जायत्यो लायटी पेटयल्यो, तो कोणाक उजवाड दिसो त्या घरांत आसा कोण मनीस वा नाय तें समजना मागीर. म्हणजे पेटोवनूय फायदो ना, एक पेटयल्यार पुरो, उजवाडीत करपाक गरज ना घर भितरल्यान. म्हणटकूच उजवाड म्हणटा तो इज नॉट अ प्रायवेट एनर्जी. इट इज नॉट फॉर हायडींग ऑर होर्डिंग. पुंसावून दवरपाक न्हय. As disciples of Christ, our witness should lead others to wonder. अशें पापसाहेब पावलू सवो म्हणटालो. As disciples of Christ, our witness should lead others to wonder. दुसऱ्यांक कितें तरी एक भोगोंक जाय. आमकां पळोवन कोणाच्या जिवितांत कांयच उजवाड पडना, कांय फरक पडना. जेजूचो पाटलावदार जावन फायदो. हें आमकां पापसाहेब पावलू सवो सांगता. पोप Paul VI ताची उतरां ही. As disciples of Christ, our witness, आमची गोवायकी should lead others to wonder. That is the first act of spreading the gospel to others. Evangelization म्हणटा तें हें म्हणटा तो. आनी हें इवेंजलायझेशन आमचें more powerful and effective one. बळवोन if we hide our light, we puzzle no one. आमचो उजवाड, आमचे गूण, आमचें बरेपण, आमची शक्ती, आमची पदवी आमी ओगे धांपून दवरली जाल्यार ती कोण अजाप जावचो ना. तो तरणाटो आपणाक कितें सजमता मातशें तरी ह्या टायरांचें काडपाचें शक्ती आसा, मुखार सरलो. ओगो रावलो ना. पयलो ओगो रावन पळयतालो तो, कोण हात घालिना, कोण फुडें सरना म्हणून तो फुडें सरलो. हेंच न्ही. इफ वी हायड आवर लायट, आमचें बरेंपण आमी धांपून दवरलें, वी पाजल न्हू. कोणाक कांय फरक पडना मागीर. तूं क्रिस्तांव वो तूं कोण, कांय ना. वेन वी शेअर इट वीथ अदर्स, another Christian is born. बाप साहेबाचीं उतरां पावल सवो. काय बरीं उतरां. When we share it with others, हो उजवाड, हो हें बरेपण, another Christian is born. दुसरो कोण तरी एक क्रिस्तांव जाता म्हणटा. हें तें इवेंजलायझेशन म्हणटा तें. जेजू एकलोच येयल्लो बरी खबर घेवन. ती 12 जाणांक पयलीं पावली. 12 जाणांची आयज आख्ख्या संवसाराक पावली. हें तें another Christian is born when we share it with others. मिसांवाच्या गांवांतली ही खबर. एका गांवांत, खेड्या गांवांत त्या मिसांवाच्या फकत 5 गोराबे क्रिस्तांवांचे आसले, कॅथलिक्स. ओन्ली 5. उरलेले सगळे हिंदू. आनी ते म्हणटा ह्या क्रिस्तांवांक सामके जळटाले. आपले वाटेन वचपाक, आपले सगळे वयता ते वाटेन वचोंक दिनातले. तुमी दुसरे वाटेन वचा, ते सायडीन. तुमी हे वाटेन येयल्यार आमी बसटवतांव.
तुमी आमचे बांयचेर येवं नाका आनी दुसरे बांयचेर दुसऱ्या गांवां भायले वचोन हाडात. आमी बोश्टवता आमच्यो बांय बोश्टवतल्यो तुमी आयल्यार, तुमच्यो कोळसुल्यो भितर घातल्यार, ते भाशेन तांकां माल त्रातार ते कोत्ताले इल ट्रीट. आनी तांणी व्हडलेंशें रिएक्शन तांकां दाखोवन झगडीं करूनय फायदो ना. आमी आसांव 5 घरां आनी ते आसात कितले, आनी झगडें जावन कांय बरें येवचें ना. आनी तांणी कांय तांचें रिएक्शन दाखोवंक ना. दुसरी वाट आसा वचोंक लागले. दुसऱ्यो गांवांत बांय आसा थंयचे हाडटाले. एका दिसा ह्या गांवच्या ह्या वाड्यांतल्या एक तरणाटो खंय तरी गेल्लो, रस्त्यार एक्सिडेंट जावन पडलो. कोणे तरी धक्को लायलो ताका आनी ताका उडोवन पावलो. फ्रॅक्चर जालो आनी थंयच लोळटालो, वळवळटालो. कोण ते वाटेन ना. मिसांवाच्या गांवांनी व्हडले गांव ते डिस्ट्रिक्ट म्हणटा आमी. जावं ते कर्नाटका व्हडल्यो व्हडल्यो आमचे स्टेट्स आसात व्हडले. रस्त्यार कोण मेवना, मूस आसना. हो एकलो वळवळटालो तिथं. आनी ह्या क्रिस्तांवांतलो एकलो तरणाटो ते वाटेंतल्यान पासार जातालो आनी हो वळवळटा तो पळोवन ताचेशीं तो गेलो. आनी ताणें ताका सगळी खबर कोणी तरी आपणाक धपको मारून गाडयेचो उडयला आनी तो पळोवन गेला. आनी ह्या क्रिस्तांव तरणाट्यान ताका व्हरून हॉस्पिटलांत घातलो, खंय ताका इलाज दिलो. घरच्यांक खबर कळयली अशें अशें तुमच्या मनशाक हॉस्पिटलांत घातला. आनी ही घडणी घडल्या उपरांत हे लोक जे तांकां ह्या क्रिस्तांवांक फिडाफीड कशें दिताले एके भाशेन ते बदलले. तांचो एटिट्यूड, तांची वागणूक बदलली एकेच घडणेंतल्यान. ह्या तरणाट्याक जो हुस्को दाखयलो हॉस्पिटलांत ताका घातलो, इलाज ताका दिलो. आनी तांणी मागीर तांकां सांगी खबर जातोच तुमी यात आमचे बांयचेर वरात. तुमी दुसरे वाटेन वचपाची गरज ना, आमच्या स्वताच्या रस्त्यान तुमी वचात. आनी वर्सां भितर 5 गोरबे आसले ते 15 गोरबे क्रिस्तांवाचे जाले. खंय 5च आसले 15 जाले. हें ते सांत पाव आमचो पापसाहेब पॉल सांगता ते भाशेन पावलूस हो Pope Paul VI, when we share it with others, another Christian is born. हो तो उजवाड ताणें आपणा थंय बावाडता आसलेलो. आपूण क्रिस्तांव कितें तरी आपणें वेगळें आसा, देव पासळ हेचेशीन कितें तरी आसा. तांकां कोण तरी स्फूर्ती दिता आनी कोण तो म्हणटा तो जेजू हो देव. somebody is giving them inspiration. हें घडचें ना तें तांकां कळ्ळें. आनी दुसरें पळय 5 गोरब्यांचे मल्टिप्लाय जाले, 15 जाले वर्सां भितर. आनी घडये तो आख्खो गांवूच हें जालो. जें कितें पापसाहेब सांगता ती बेश्टी बरोवप न्हय, तें बेश्टो एक डॉक्युमेंट न्हय तो. जाय ते बापसाहेब शिकवण दिता ती आमी वाचची, ताचेर इल्लें हातेसांव घेवचें आनी ते भाशेन आमी चलचें. Through this wordless witness, these Christians can stir up irresistible questions in the hearts of those who see how they live. आमकां पळोवन मागीर क्रिस्तांवांक पयल्या उपरांत जायते प्रश्न तांच्या मनान उत्पन्न जावंक जाय. वाय आर दे लायक दीस? कित्याक हे भाशेन जियेतात? वाय डू दे लिव इन दीस वे? वॉट ऑर हू इज इट दॅट इन्स्पायर्स देम? हे प्रश्न येवंक जाय, घुसपूंक जाय. ते एट्रॅक्शन म्हणटा तें. आमी आसा तशेंच आसा, पास्ट आमची वागणूक कसली बरेंपण आमकां ना, उजवाडूच ना आमच्यार, कशें जातलें? आयचो विशय आमकां तें सांग. देवाच्या मुखामळाचो घेवन परजोळ जाबा म्हणटा ते भाशेन आमचें जिवीत करुया रुचीक आनी स्पश्ट उजळ. तुमी संवसाराचें मीठ, जेजू आमकां सांगता ते भाशेन. आनी हें सगळें केल्या उपरांत डिसायपल इज नॉट अ पर्सनल प्रिविलेज. हें आमकां एक व्हडपण न्हय, आमकांच. इट इज फॉर द बेनिफीट ऑफ अदर्स एंड द ग्लोरी ऑफ गॉड. इफ द डिसायपल्स stop witnessing, then they become
फ्लॅट लायक फ्लॅट सॉल्ट दॅट इज होली युजलेस. कोंताय नासली. दुसऱ्याच्या बरेपणाक आनी देवाक आर्गां दिवंक, महिमा दिवंक. कालच्या दिसा आमी हेंच पळयलेलें. भाग्यवंत पावलो म्हणटा, देवाक पावलो, देवाचे खोशयेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत. देवाचे खोशयेन हांव धर्मदूत. म्हजे खोशयेन न्हय. आमी क्रिस्तांव जाल्यार आमचे खोशयेन न्हय, आमकां जाय म्हूण न्हय. आमी कितेंय कोत्ता तें देवाचे खोशयेन. हांव पाद्री कसो आसा जाल्यार देवाचे खोशयेन पाद्री जाला. आमी क्रिस्तांव कशे आसा जाल्यार देवाचे खोशयेन. पावलो क्रेडीट सगळें देवाक दिता. आमी कितेंय कोत्ता तेन्ना देवाक आर्गां जावंक जाय. जायते फावट आमचें तें जायना. आमी कितेंय केलें म्हणटा तें क्रेडीट आमकां घेता. हांवें केलां हें, हांवें करून दाखयलां. जायते आमचे आमदार मंत्री फुडारी असलें कोत्तात. आपली बर्थडे येता तेन्ना व्हडले एडवर्टीजमेंट घालतात पेपरांचेर. आनी हांवें रस्तो केलो, हांवें दामोर घातलें, हांवें आनी कितें बांदून दिलें. तेंच करपाक तुमकां विचून काडल्यात. तुवें खंयचें केलां तुज्या बोल्सांतलें? ना. क्रेडीट आपणाक. हांवें केलें त्याच खातीर तुमकां विचून काडल्यात. फुडारी जाता तांकां हें वोटींग करून लोक विचून काडटा. तें कितें तरी करपाक. म्हणजे हांवें केलां थंय तर लागना तें. जायते फावट आमी पाद्री तेंच करता. हांवें बांदलें इगोर्ज, हांवें कपेल व्हडलें केलें, हांवें साक्रिस्ती व्हडली केली, हांवें हॉल बांदलें. सगलें हांव. आमकां बिस्प धाडटा तेन्ना आमी कितें तरी करपाक धाडटा थंयसर. आमी येता इगोर्जांनी गावना कितें तरी करपाक, बसोन रावपाक न्हय, कितें तरी करपाक. तो हांव कोत्ता, हांवें केलां, हांवें हें केलां, हें आमच्यान मारून सांत पावलो आमकां बरें सांगता. देवाक महिमा म्हणटा तो, आमकां न्हय. आनी आपल्या कालच्या जाबाबान लेगून आमी बरें म्हणटाले. हांव कालचो जाबाब तो सगल्या वेळा सर्वेश्वराक दिनवासतलो. ताची इस्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेश्वरा सवे म्हज्या आत्म्यांक व्हडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. सर्वेश्वरा सांगाती, म्हजे सांगाती सर्वेश्वराची किर्ती गाजोयात. हे काताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. म्हणटकूच आमचें क्रेडीट आमी कोत्ता. आमी आसां जाल्यार देवाची खोशयेक लागून सांत पावलो बरी आमकां देख दिता. देवाचे खोशयेन हांव क्रिस्ताचो दूत. म्हजे खोशयेन न्हय, देवान म्हाका वेंचून काडला. आनी हें सगलें कोत्ता जाल्यार क्रेडीट देवाक. देवाक ताचें श्रेय. आमी कितें आनी ह्याच खातीर आमी तुमच्यो बऱ्यो करुण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार जोडतो. तुमच्यो बऱ्यो करुण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या बापाक महिमा मेळोंक गरज. कांयच्या दिसा होच उलो आमच्या कानार आमी घेवया. आमकां सगल्यांक उजवाड मीठ जावंक पयल्यांक हो उजवाड बावतिजमाच्या दिसा दिला, तो आमी जोडटो सांबाळया. कितें तरी आमी करुया. आमी आसां संवसारांत फकत काम करपाक, शिर्वीस करपाक, पयशे जोडपाक आनी जाणटे जावन मरपाक, घर चलोवपाक इतल्याकूच न्हय, कितें तरी करपाक. उजवाड आनी मीठ जावं रुचीचें. आमी जाणा ह्यो 5 वस्तुऱ्यो दिवे घेवन आसले, 5 पालवले, त्यो भायर पडल्यो. ज्यांच्या आयदोणान तेल आसलें त्यो तयार जाल्यो, त्यो न्हवऱ्याक मेळूंक आयत्यो जाल्यो आनी दुसऱ्यो भायर पडल्यो. आमचो उजवाड पालोवया नाका, तो पेट्टो दवरला, तो आमी सदांच दवरया. आनी ल्हान ल्हान वस्तूंनी जसो त्या तरणाट्यान त्या सगळ्या भासींतल्या लोकांक एक देख कसो जालो, एक उजवाड कसो ताका जालो. ल्हान ल्हान वस्तू व्हडल्यो करपाचें गरज. आनी जेन्ना कितें बरें करता तेन्नाय घुसपा गोंदळय लोक घुसपा गोंदळय जाता लोकांचो गैरसमज. कोण बरें करता तेन्ना लोकांक दुबाव मारता. ताका कितें फायदो आसा काय? इगोर्जेन केन्नाय कोण मुखार आसत तांकां हांकां कितें फायदो जाता आसतलो, ताका खातीर वयतात. तसलोय गैरसमज म्हणटा तो सगल्याक आसा.
म्हण आमची गोवायकी दिवपाची बरें करपाचें आमी सोडूंक जायना. गैरसमज जेजूचोय जाल्लो, जेजू जाय तें सांगतालो, शिकयतालो, पूण फारीदेवांक तांकां तो दुसरोच मिनींग घेताले, दुसरोच अर्थ ते घेताले. तांचोय गैरसमज जाता. असलोय गैरसमज जाता म्हूण आमी लोक कितें उलयता, गैरसमज करून घेता म्हूण आमी फाटीं रावचें न्हय. गैरसमज सगल्याक आसा. आमचो वावर आमी बरें करपाचें चालूच दवरया. एक खंय बायल आसली, गोरकार बेबदो सद्दां पियोन येतालो. आनी एका दिसा ह्या बेबद्या गोरकाराक सुदरावया, ताच्या मनार इल्लो उजवाड हाडया म्हूण बायलेन 2 ग्लास घेतले. एका ग्लासान उदक आनी दुसऱ्या ग्लासान सोरो. कित्याक हो बेबदो कितें तरी मनार उजवाड पडटा जाल्यार पळोवपाक. आनी घोवाक सांगलें, पळय ह्या हातून उदक आसा आनी हातून सोरो आसा. घोव बसोन आसा आनी पळयता. आनी एक किडो काडलो थंयचो आनी ते उदकाच्या ग्लासान घातलो. उदक आसलेल्या ग्लासान तो किडो सोडलो आनी त्या उदकान तो किडो खेळोंक लागलो, पेंवपाक लागलो. आनी तो गोरकार बेबदो पळयता. बायल उगीत आसा ओगेपणान. दुसरो किडो काडलो आनी सोऱ्याच्या ग्लासान घातलो. तो थोणो जालो रोखडोच, घट जालो, मेलो आनी उदकान घातलो जिवत पेंवपाक लागलो. बायलेन विचारलें, हांव कितें सांगूंक सोदतां तें तूं समजलोय मो? तेन्ना गोरकार बेबदो म्हणूंक लागलो, वय समजलो हांव तूं कितें सांगूंक सोदताय तें, हें एक्सपेरिमेंट करून, हो प्रयोग करून. मागीर बायलेन विचारलें, कितें समजलोय तूं? आनी तेन्ना तो सांगूंक लागलो, हांव सोरो पियेलो जाल्यार म्हज्या पोटान किडे जावचे ना, जाले जाल्यार ते मरतले, कित्याक हो किडो मेलो सोऱ्यान फालतूस. गैरसमज. आमी कितें बरें करता हांव दुसरेंच समजतात. वो गोरकारूय कितें बायल कितें बरें सांगूंक सोदता, कितें लिसांव शिकोवंक सोदता, ताणें दुसरो अर्थ काडलो. म्हणजे सोरो बरो, किडे मरतले, हांव मरचो ना. बायल सांगूंक सोदताली, पळय किडो रोखडोच मेलो, तुकाय तो वायट ताचो परिणाम जातलो सोऱ्याचो. दुसरे अर्थ काडपाचे आसात. जेजूचोय काडलेलो. फारीदेव दुसरेंच समजताले. तर त्या खातीर आमचो उजवाड आमी धांपून दवरूंक न्हय. जेजून आमकां शाबासकी दिल्या, कॉम्प्लिमेंट्स दिला, आमकां उजवाड आनी मीठ म्हणून आमकां चालल्या जाल्यार हेच आमच्या कुरण्यांतल्यान आमी तें दाखोवया. आमच्या घरांत, आमच्या घराब्या भायर सादीं उतरां, साद्यो कुरण्यो त्या मनशा भाशेंतल्या आमी त्यो करून आमी जेजू लागच्यान पयलो हो उजवाड घेवंक दर दिसा, दर मिसाचे भेटेंतल्यान आनी ताच्या उतरांतल्यान जेजू लागच्यान हो उजवाड घेवन आमी उजवाडाचे ताचे दूत जावं आनी संवसाराक रुचीचें मीठ रूच हाडपी जावं दूत ह्या मिसांतल्यान मागुया. सोमया स्वादीक निज मोग तुजो सदांच तो तोगतलो. जिणेन आमचे उजवाड दिवचो दिवो तो जातलो. आदार पाटोय काळीज बेटोय विनंती करताव कुरपेन तूं नेटोय. आदार पाटोय काळीज बेटोय विनंती करताव कुरपेन तूं नेटोय. सोमया हात दवर आमकां चलोय नीट वाट आमकां दाखोय. विचित्र शेळयांक मोगान चलोय स्वर्गी बोनरार पावोय. आदार पाटोय काळीज बेटोय विनंती करताव कुरपेन तूं नेटोय. आदार पाटोय काळीज बेटोय विनंती करताव
Corpentun etoi. होय जेजू आमचो हात धर आमकां चलय आमचे जिणेंत उजवाड दिवचो दिवो तूं जा सासणाच्या सासणाक आमेन. उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान दवरूया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या प्रवचनांतल्यान आनी जिविताचे देखींतल्यान पोरजेक उजवाडाचो मार्ग दाखोवंक देवाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची गाकूत कर. आमी करता त्यो बऱ्यो कोरण्यो तांचो प्रचार करिनासतना आमी त्यो गुप्ती करूंक आमकां खालतिकायेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची गाकूत कर. दोतोर, नर्सी आनी हेर हे कोविड परिस्थितीन आदार दितात ती दुसऱ्यांचे जिवीत रुचीक आनी उजोळ करूंक वावुरतात. तांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद घालूंक तांकां आनी तांच्या कुटुंबाक राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय आमची गाकूत कर. भोव मोगाळ बापा तुज्या मुखामळाचो तुजो उजवाड सदांच आमच्या जिवितांत आमी घेवन आमच्या रोजारांतल्यान आमच्या दिसपट्ट्या धर्मीक चाली रितींतल्यान ह्या नोवेनांतल्यान इल्लो तरी आमचो तुजो उजवाड तुज्या पुताचो आमी घेवंक ह्या उजवाडाची ऊब आमच्या जिवितांत आमी घेवंक शेळे मोडे क्रिस्तांव कशे जियोंक न्हय पूण उर्बेन भरलेले समाजान कितें तरी बदल घडोवन हाडपी पवित्र सभेन हालचाल करपी असले तुज्या पुताचे पाटलावदार आमकां कर म्हूण मागता. क्रिस्तांव आमच्या आसूं ह्या वरवीं आमेन. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C17 पेज नंबर 35. Bapa mukan mochaci vaknarum nasvat koslis namo. Kalshi tut gaudemia vori, karun mislun jivit moje, Jisun varoi loya rokta. Zakau rogon sorbone Musham sorum, jivi sorum, Goshin Baba, Jesus sobi, Montatuka, jivit moje. म्हज्या बाबडीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. बापा तुजी भोक्ती करून आमी तुका ओंपता त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी हे भेटवणी तुका मानव आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडोव. आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया.
Uioși ami corum favor. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व द्विदर आणि सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थांय जेजू ख्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताचे सोबे सगळी रोचणां नवी करूंक तुका बापा मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आमा सोमेस्तांक तुवें वांटो दिलोय स्वयंपान खरो देव तो तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुरसार आपलें रगत वारोवन संवसाराक ताणें शांती जोडली देखून सगळे रोचणे वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासणीक जिविताचें कारण केलोय तर आतां देवदूतां बराबर आनी स्वर्गींच्या सर्व दोळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता Povit, povit, povit. Nobarazul, solvis portum, povit, povit, povit. Nobarazul, solvis portum, surcavi संसार पोल्या तुझ्या वैभवा सोर्गी तुका सोयीसो सर्वेस्पराची नावी येता sorgi tuka soyso. बाबा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसूक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बेसो समोर पुंजी तेच परेन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली कोनोव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Pavartaso gut porgotuya तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडूणारा आमची सर्व बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी को जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर भितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रेतमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोंवडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोड पडयोंक फावो कर आमा सोमेस्तांची इमिसाची भेट भेटयल्या तांची इमिसाचे भेटेर आपली मागणी घातल्यान पेटिशनां उबारल्यान इमिसाची भेटेन वांटो घेतात आनी पयस पयस रावन पडयतात आयज पयस थावन
तांची दया कर म्हूण मागता हांव आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवान धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना तुमच्यो बऱ्यो करण्यो उजवाडाच्यो रुचीच्यो मिठा सारक्यो पळयोवन स्वर्गार आसत्या बापाक महिमा मेळूं जेजूचीं उतरां आमच्यो सगल्यो बऱ्यो करण्यो ती क्रेडीट ताचें श्रेय आमकां दवरूंक न्हय देवाक दिवं आनी ताच्या हातांतल्यान एका दिसा मजुरी घेवंक असल्या धोरणान आमचें सगळें मिरसांव आमचें बरें कार्य काम करूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी चोरगींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या चेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकताव तर आमकां तुज्या उदाराक आकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव देहिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं एकामेकाक शांती देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेली ओ देवाचो पूत काळोखी संवसारान उजवाड कसो आयलो रूच नाचलेल्या संवसाराक रूच मीठ कशें तो जालो आनी आमकां ह्या शेगुणांनी जियोंक वाडोवंक आयच्या दिसा आपयता ताचे भाशेन जियोंक आनी ह्या शेगुणांनी वाडोवंक आपयल्लीं सगळीं आमी सुभागी सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली खमन्याच्या वेळार गीत गावया T30 पेज नंबर 63 Mochi masu korega sakun pole yatkorsa kalsak tunsha lagliata magoyat mojarokta kalsak tunsha Bagoyat mojarokta Amche kalis odrekta Jesu tuka undeta Tuji var poruit asa Tuka kiun koshi zata Taka deun chivitita Ta chin chivit palgita Sorti bisa utuita Lui bovan chivokun
आमची काळीस उद्रेकता जेसू तुका आवडेता तुझी वाट पळोयत आसा तुका घेऊन खोशी जाता सर्वेश्वर म्हजें खडप म्हजें कट म्हजो सोडवणदार म्हजो देवूच. प्रार्थोया. मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडलां तेंचें वणखाण आमच्या पिडांक वहोको ताचे वरवीं सोर पातकांतलीं आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलोवंक आमकां गोठाय दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात तुमचें जिवीत उजवाडान भरलेलें आनी रुचीक करूंक आनी ताचो प्रभाव दुसऱ्यांचेर घालूंक क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सांत आंतोन सांत आंतोन भोगता मोदे भोगतामध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा मोवाडा त्या उलोवपाच्या त्या उलोवपाच्या मोगापासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुज्या तुज्या वाकणलेल्या शेगुणापासो शेगुणापासो आनी आनी सांवरो नासलेल्या नासलेल्या मोगापासो मोगापासो जोपेल्या सोबे सोबे तुवें तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जाले फावो जाले तुका तुका तें तें देणें देणें गोड गोड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें करचें ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगताक कोणूच भोगताक दिलें ना दिलें ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोवप मिलाग्री घडोवप आनी तूं सदांच तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय. उचारूंक उचारूंक तें उतर तें उतर गरजेवंतांचें गरजेवंतांचें मागणें मागणें आयकूंक आयकूंक उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उलासांची उलासाची मागणी मागणी तुजे सोबे तुजे सोबे केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो सांडलेल्यो वस्तू वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत दुकान दुकान सोडफोडटेल्या सोबे सोडफोडटेल्या सोबे तुजें काडीस तुजें काडीस चुरचुरताले चुरचुरताले. दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यंत मेलेल्यांक पर्यंत तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. ह्या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वोस तसली वोस नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक. पेल्याचें दूख पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या बरोबर दिल्या बरोबर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसलें आसलें. ही रावोन ही रावोन ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुज्या मागणे तुजे मागणे देवाताय देवाताय भोवूच फळादीक भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावं जाणा जावं हांव दिमीर पडलां हांव दिमीर पडलां. तुजे इमाचे मुखार तुजे इमाचे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कोर म्हूण म्हाका उपकार उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड चड गरज गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान ह्या वेळार घालुया. हांव मागतां हांव मागतां ती वोस ती वोस म्हाका मेळूंक म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची एके पर्यंत मिलाग्रीची गरज पर्यंत पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाय ओडतलो नाय तूं तूं. तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी दोनी जो ह्या संवसारांत जो ह्या संवसारांत आसतना आसतना एकाच उतरान एकाच उतरान वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा आनी मोगाळा भोगता भोगता. सांत हातून सांत हातून तुजें काडीस तुजें काडीस सदांच
सदांच दयाळ सदांच दयाळ आणि चुरचुऱ्याचे चुरचुऱ्याचे जावन असले जावन असले. तर त्याच दयाळपणान दयाळपणान आणि चुरचुऱ्यांनी आणि चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानान कानान जो दादोसतालो दादोसतालो तुजे वेंगेन तुजे वेंगेन खेळूंक खेळूंक तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो वशा मागण्या वशा मागण्या फोळ फोळ मेळूंक मेळूंक उलोय उलोय वडा बोगता वडा बोगता तें उतर तें उतर आनी मोशे किरकोळ आनी मोशे किरकोळ आनी दिनवाशी काळी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत उपकारांत रावतले रावतले. आमेन आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या तुवें पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नोमान बरे करपेन बोलोले सर्वेश्वर तुवें सावस्त्र्यां भितर तूं सुदोय आनी सुदोय तुजे कुशीचें फळ जेजू भाग्यून बरी देवाची माय आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदांकाळ आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसूं. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर भेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. आनी सात हातुनीचे विनवणी चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. Sanctantoni magivota tu figlianci